युवा साहित्यीक विद्यार्थी आनी शिक्षक हांकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. म्हाका आज भोव खोशी जाता म्हजे वांगडी समाजशास्त्र विभागाच्यो मुखेली डॉक्टर बिवला पिरेरा हिचें पयलें पुस्तक वन फॉर द रोड विद्वान जाणकार साहित्य क्षेत्रांतल्या मान्यवरां मुखार आनी साहित्य अकादमीच्या उपस्थितींत उजवाडाक येता. वन फॉर द रोड ह्या पुस्तकांत गोंयच्या समाज जिणेंतली सोऱ्याची सुवात हाचो समाज सांस्कृतीक नदरेन अभ्यास केल्लो दिसता आनी ही गोंयच्या इतिहासांत नोंद करून दवरपाची गजाल, कारण असो अभ्यास पयलेच फावट भोव बारीकसाणेन चिकित्सक संशोधक वृत्तीन डॉक्टर बिवला पिरेरान केला आनी ताची गंवाय आमकां पुस्तकाच्या पानां कणकणी मेळटा. सोऱ्याचो गोंयांत वैयक्तीक आनी समाजीक पांवड्यार उपेग जाता. तिचें स्वरूप कार्य समाज वेवस्थेचेर आदारीत आसता. समाज वेवस्थेची बांदावळी फासकी आनी घट्ट करपाक, सोयऱ्याचें आदरातिथ्य करपाक गोंयच्या समाजांत सोरो खूब महत्वाचो अशें मानता. गोंयच्या कॅथलीक जिवनांत फेस्तां करपाक धार्मीक सुवाळ्यांत सोऱ्याचो आशिल्लो वांटो हाचेरूय बिवलाबाईन खोलायेन वचून उजवाड घातला. धर्मांतर जातकच गोंयच्या कोंकणी समाजीक आनी सांस्कृतीक जिणेचेर पोर्तुगीज जिवनशैलीचो प्रभाव पडलो आनी गोंयच्या समाजीक सांस्कृतीक गांवगिऱ्या जिणेंत सोरो रिगलो, एक रूप जालो, ताचो वापर मेकळेपणान जावपाक लागलो हाचेर तिणें संशोधक वृत्तीन अभ्यास केला. गोंय आनी गोंयकारपणाची वळख फेणींतल्यानूच जाता. काजूची वा माडाची फेणी काडपाची प्रक्रिया धरून ती रिकमेळे जी कामाची वांटणी जाता तातूंतले बायल आनी दादलो हांची कामाची वांटणी वा तांणी करपाची तांणीच करपाची जी कामां आसात हाचे समाजीक आनी सांस्कृतीक संकेत आसतात. तशेंच सोरो पिवपाच्या संबंदान आशिल्ले नेम नियम भावबंद बायल आनी दादलो हांच्या सोरो पिवपाच्या संबंदान आशिल्ले रिती नियम सोऱ्या भोंवतणी गुंपी रुढी अंधश्रद्धा जे गांवगिऱ्या वाठारांनी चलता देखीक देवचाराक सुरो दिवप शीम मारप हाचेरूय ती खूब विवेचनात्मक पद्दतीन उजवाड घालतना दिसता. सोऱ्याच्या आदीन संस्कृतीक आदिगंधाचो अभ्यास करून बिवलाबाई फुडें वचून तिचो आयच्या बदलत्या आधुनीक काळा मेरेन खूब खोलायेन असो अभ्यास ह्या पुस्तकांतल्यान करतना दिसता. तशेंच सोऱ्या संबंदान आयच्या गोंयच्या समाज जिणेंतले बदलते सांस्कृतीक बदल आधुनीक विचारसरणी हाचेरूय ती उजवाड घालता. वन फॉर द रोड ह्या पुस्तकांत केल्लो हो समाज सांस्कृतीक अभ्यास तिच्या PhD थिसीस जरी आसलो तरी पुस्तकाची भास वाचनी लालित्यपूर्ण अशी जाय. आपूण कितें तरी जोड स्कॉलरली संशोधनात्मक अशें सांगता अशें खंयच दिसना. इतली तरी बिवलाबाईन सादी सरळ आनी काळजाक रिग सारखी केल्या. ज्युस्त जाय थंय आशिल्लीं चित्रां फोटोज आशिल्ल्यान तिका एक आगळें देखणें रूप आयलें. मुजरत तुमी पुस्तकाच्या कावंटरार वचून हें पुस्तक पळोवचें. हो मुखावेल्या पिळगे खातीर एक इतिहासीक असो दस्तावेज आसा जो भोव कश्टान भरपूर फिल्ड वर्क करून चिकित्सक आनी संशोधक रितीन डॉक्टर बिवला पिरेरान तयार केला. असो अभ्यास हाचे पयलीं कोणेंच केल्लो ना आनी ताका लागून ताका एक खेरीत अशें म्हत्व फावो जाला. अशें एक खेरीत अशें पुस्तक बेगिनात बेगीन कोंकणींत येवप ही कोंकणी समाज जिणेची आनी कोंकणी आनी काळाची गरज आसा. तिच्या हातांतल्यान असोच संशोधनात्मक वावर मुखारय घडून येवचो आनी म्हूण तिच्या साहित्यीक वाटचालीक हांव शुभेच्छा दिता. देव बरें.